शेल्टर रोमान दवरूं येता ताका ते रेडी आसा ती कोण सीमा सारखी डेंजर आहे मर्दी सारखे करून आगात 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 a call from local councillor Damodar today that landslide has occurred at Indrawara near Masjid House, and one toilet block of residential house of Saifullah Sheikh has collapsed due to incessant rainfall for last few days, and also roof tiles of one resident named Anita Parab that has been damaged. So I have directed the Talati. The gratuitous relief will be provided to these affected people, and we have also requested the occupants of residential house which has been affected due to the landslide that we are ready to shift them at the shelter home. So their willingness we want, and we'll shift them to a safety house. Sakwad, sir. Yes, at Sakwad. And we have also proposed actually a retaining wall in that area that since further landslide should not occur as a precautionary measure. So directions will be issued to the PWD authorities to construct a retaining wall under disaster management. Did casualties be there, sir? No casualties have been reported. No injuries have been reported. Sir, he full area landslide prone area, sir. So any idea to identify current areas or inspection? Yeah, actually we have conducted a survey regarding landslide prone areas in Mormugao Taluka. Last week I have submitted 2 proposals and directions have been issued to the PWD authorities to erect a retaining wall so that severe landslides should not occur and to safeguard the lives of the people. सर खंय तरी ते आता घरां जी आसा सारखे काट्याचेर आसा म्हणजे दे आर हाफ द रिटेनिंग वॉल इज कोलॅप्स आनी दे बॅलन्स आसा हँगिंग आसा सो तांचे सेफ्टी खातीर कितें तांकां आतां आमी शिफ्ट करतले विल बी शिफ्टिंग देम टोटली टू द शेल्टर होम. परतीच्या पावसान सकाळी एक 5 सुमार कॉल येयला म्हाका की हांगा लँडस्लायड जाल्या म्हणून आमचे अनिता परबाच्यान फोन केलो की सकाळी आयल्या म्हणून हांव इमिजिएट हांवें आमच्या सीओक फोन केलो, म्युन्सिपालिटीक फोन केली, डिझास्टर मॅनेजमेंट फायर ब्रिगेडीक फोन केली, तेंच्यांनी लेबर प्रोवायड केले. तशें मागीर हांवें जितू आमच्या तलाटीक फोन केलो आनी मामलेदाराक सांगलें की तुमी येवन इन्स्पेक्शन करचें की लँडस्लायड जावन खूब व्हेरी डेंजर पोजिशन. हांगा वयर टॉयलेट आसलो, ते टॉयलेट स्लायड जावन हांगा हें केलां पण कोण नासले म्हणून कॅज्युअलिटी जावना. प्लस तशें हांगा ही आमचे अनिता परब जाणटी बायल तेंचे घराचेर पडून फाटले वॉल कोलॅप्स जाले. आमी आतां आमचो इन्स्पेक्शन केला आनी आमकां हेणे अश्युरन्स दिला आमच्या पंडीत साहेब मामलेदारान की आमी इमिजिएट हेजे एक्शन घेता आनी आमकां रिटर्निंग वॉल बांदपाक तो डेप्युटी कलेक्टर ताणें ऑलरेडी फोटो धाडला काय ताणें ताका फोटो धाडला काय आतां हे विका भितर करून घेता म्हटलें हेणें. आनी अशें ही खूब गरज आहे हांगा रिटर्निंग घालपाची की लास्ट फाटल्या दिसांनी आमचो ओल्ड MLA आसलो मेलीन नायक ताणें अशे प्लेसीस आयडेंटिफाय करून अंडर जी सुडा कडेन बरेच जाग्याचेर रिटर्निंग वॉल पास केल्ले, ते पासूय जावन येयल्ले आनी हांव आतांच्या MLAकूय मागता की तेणें ते पास जाल्ले ते फुडें प्रोसेस करून हें करचें आनी अशें आनी खंय एरिया अशे रिस्की एरिया आयडेंटिफाय करून तेजे परत तेंचेच हें करपाचें, परत रिटर्निंग वॉल बांदपाचें प्रोपोजल गव्हर्मेंटा कडेन करून घेवपाचो. तांकां शिफ्ट बी करपाचें कितें केलां? शिफ्ट बी आतां आमी हेंचे कडेन उलयला, तांकां मामलेदारा कडेन उलयला. मामलेदारान सांगलें की आमचे शेल्टर होम आसा साकवाड एक बऱ्यापैकी लायट आसा वेल कंडिशन आहा. सो हांव हेंचे फॅमिली कडेन उलयला की ती रेडी आहा की तेजो पेरंटाक आनी बापायक ऑपरेशन केलां आनी आवयकूय टंग कितें जालें तेजें ऑपरेशन केलां आनी फॅमिलीचे कंडिशन फायनान्शियल खूब वीक आहा. सो ते अफोर्ड करूंक शकना हेचे. सो तांकां फर्दर कॅज्युअलिटी जावची न्हू म्हणून तांकां हांवें रिक्वेस्ट केला की तुमी मेन टायम ही रिटर्निंग वॉल जायसर तुमी शिफ्ट जावचें म्हणून. फाटल्यान आमी टॉयलेटीन येयले आनी थंय फाटल्यान फोन द्यायचे. हांव न्हिदलेलें न्हू थंय खाटीचेर खाट आसलेली मागीर वचून येता म्हणसर घडाक कर मागीर आतां सोदता थंय टॉयलेट सुद्दां जावंक ना. थंय पावता थंय इतक्यान पडले. मागीर पळय जाल्यार ती सोदूंक लागली आई आवाज जाल्यार उठली न्हू सगळीं जाणां बघपाक, जाल्यार खाटीचे सगळे नळे दाखव पडले न्हिदलेले थंय. ती सोदूंक लागली खंय गेले सांगता टॉयलेटीन आहा टॉयलेटीन म्हटल्यार टॉयलेटीक एकदां रावले काय थंयच रावले न्हू म्हणून मागीर सोदला तेंच्यांनी पयले
जाल्यार मागीर ते काडले नळे बिळे फाटी वयले सगळे पाणी भरले न्हू चादरांचेर गोड्ड्यांचेर सबन कपड्यांचेर मागीर तेंच्यांनी फाट काडली दुसऱ्या रुमान दवरली आनी मागीर भायरच कोणाक मार बी लागूंक ना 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 कितले जाण आसले तुमी भितर घरान मी एकटाच न्हिदले थंय बाकीची सायडीन न्हिदले भितरले भायल्याच्यान मी एकटाच न्हिदलेले थंय फाटीचेर एकटेच असलेले कोणाक काय मार लागूंक ना फक्त डॅमेज जाला घर हे सो आमचे कोण आसा मी एकटाच आसय ना चेडूय गेला आनी घोवय गेला तेका दवरला चेडवाक राव म्हणून आनी आमचा पयलींचे घर न्हू ते तो तरी असल्या चेडू असल्या काही करता आसलो न्हू तोच बाबडो 30-35 वर्सां गेला आमी कितें करता हे रुमान ते मागीर सायड येवन कितले लोक आसले घरान आमी 5 जाण आसा डॅडी पेशंट आसा मम्माय पेशंट आमची डॅडीक चलपा जायना सकाळचे जाल्यार आतां कितें आहा ते मातशें इमिडिएटली किती सांगला तुमकां आतां आमकां सांगला शिफ्ट करता सांगला ते रेडी करून दिता म्हणटा आनी शिफ्ट करपा सांगला ते शिफ्ट करता तुम्ही रेडी आसा शिफ्ट हय जावपाक हय रेडी आसा शिफ्ट करपाक ते जावपाक जाय मेन म्हणल्यार डॅडी बी आनी तो पेशंट आमच्या घरान आमचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम्स आसा काउन्सिलर बाब दामोदरान म्हाका सकाळी फुडें फोन मारलो आनी सांगलें हांगा आपणाच्या एरियान एक लँडस्लायड जाल्या म्हणून जेन्ना येयले जाल्यार खरेंच तें भयानक दिसता पूण खरेंच घर आतां थोडेंच उरलेलें वाचपाचें पूण खंय तरी आतां आमचे मामलेदार बीन येवन तांकां सांगलां तांकां खंय तरी शिफ्ट करतले म्हणून पूण हांव मागता हे बेगीनच्या बेगीन रिटर्निंग वॉल तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन बांदची कित्याक बाकीचीं घरां थंयसर आसा कित्याक ऑलरेडी आतां सैफुल्ला फॅमिली आनी एक परब फॅमिली आहा तेंच्या घराक डॅमेज जावपाचे संकेत जास्ती आसा पूण हांव मागता बाकीचे जे खंय आनी घटना घडपाचे न्हू थंयसर रिटर्निंग वॉलाची गरज आहा ती बेगीनच्या बेगीन करची आनी जें कितें आसा तें बेगीन करचें म्हणून इतलीच मागणी आहा.